देव बरो दीस दिवन तुमकां आसूं मेस्तांक. मोगाचें न्हू, आतां आमी देवाचीं भुरगीं, फुडें आमी कितें जातलें तें आमकां येदोळ पर्यंत उगडापें जावंक ना. पूण तें उगडापें जाताना देवाक आमी आसा तसो प्रत्यक्ष देखतले हांव जाल्ल्यान आमी ताचे सारकीं जातले हांव म्हणून जाणा आसां. वै भाव भयणीनो, आमी देवाचीं भुरगीं जावन आसां आनी मुखार कितें जाता आमकां कळीत ना. आनी तें उगडापें आमचें तें जावना. पूण ताच्या आत्म्याक, पवित्र आत्म्याक आमकां दिलां. आयच्या वाचपान आमी पळयल्यार स्नानीक जावं जेजू कोण म्हणून गुंतूना, पूण ताका उगडापें करता पवित्र आत्मो. पवित्र आत्मो उगडापें करता मात्र न्ही, ताचें तें तो बरवसो उदेता आनी जेजू क्रिस्ताक तो प्रत्यक्ष देखता. आनी जेजू क्रिस्ताक प्रत्यक्ष देखून तो बोट जोखून दाखयता, ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. त्या दिसा स्नानीक जावन पळयलें जेजू क्रिस्ताक मनशा सैमान. पूण भाव भयणीनो, आमी त्या जेजू क्रिस्ता थंय पातयेणी दवरली, देवाची शेळी म्हणून स्विकार केल्ली, रियेतली. आमी जेजू क्रिस्ताक देखता जेजू परत येताना. आनी आमचें थंय उगडापें करचें तें पवित्र आत्म्यानच जावन आसा. जेजू क्रिस्त परत येत आसतना आमी प्रत्यक्ष ताका देखता आनी हें प्रकटण आमचें तें उगडापें करता तो पवित्र आत्मो आमचें थंय आसल्यार मात्र आमकां पवित्रपणी जियोंक जाता आनी बापाचीं भुरगीं जावन आमकां जियोंक जाता. बापाचो मोग आमकां कळीत जाता आनी मुखार आमी कितें जाता आमकां कळीत जाता. आमकां पुनर्जीवनपण आसा भाव भयणीनो. ही कूड मातयेक येता खरें, पूण केदाळा देवाचे शेळये थंय आमी पातयेणी दवरता, बरवसो दवरता, बोवाळ दवरता, तबळ आमी नव्यान जल्मता, नवो जाता आमचो आत्मो आनी आमची कूड ही एक दीस नवी जाता. ताच्या त्या बरवश्यांत पवित्र आत्म्याक स्विकार करून त्या सस्नीक जिविताच्या वाटेंत आमी चलता आसतना हो पवित्र आत्मो आमकां उगडापें करता. तें सत आमी पुनर्जीवन जाता. आमची कूड नश्वर जाल्यार, आमची कूड मातयेक वेता जाल्यार एक दीस जेजू परत येता आनी आमकां आपूण व्हरता. ताचे सारकीं आमी जाता आनी बापाच्या उजव्या कुशीक आमी बसता. हें खंडीत जाता भाव भयणीनो. देखून ह्याचे थंय बरवसो आसल्ल्यांक देव कसो पवित्र तसो आपणाकी पवित्र सांबाळून पवित्र करता म्हणटा. वय पवित्र करसो कोण जावन आसा? पवित्र आत्मो जावन आसा. वय बाप देव पवित्र जावन आसा आनी आमी ताची पवित्र भुरगीं जावन आसा. देखून आमी पातकांत विंगड रावूंक आमकां पवित्र आत्मो कुमोग करता. वय ही देवाची शेळी तस्सो जेजू क्रिस्त मरण पावलो, पुनर्जीवन जालो आनी ताचे थंय बावार्थ दवरल्या, रियेंतल्यान थंय पवित्र आत्मो जावन आमचे भितर तो जियेता आनी तो परत आमकां आपोवन व्हरूंक येता. कित्याक तो बापाच्या उजव्या कुशीक बसला. आम्हा सर्वां पासून तो विनंती करन आसा. आम्हा सर्वांनी ताच्या हातीन दिल्ल्या कोणीय एकल्यान नास जावं नजो, बगर रियेंतल्यानी सस्नीक जिवीत जोडीचें म्हणून बापाची खुशी जावन आसा. तर आमचें तें हें उगडापें करचें कोणें? त्या पवित्र आत्म्यान मात्र. स्नानीक जावन तें उगडापें केलें. आज तसो आत्मो आमकांय ह्या जिविता विशांत, सस्नीक जिविता विशांत उगडापें करून दी. आमेन.